हांव म्हणजे डायरेक्टर ऑफ फिशरीज हांचे खूब खूब अभिनंदन करता की दर वर्सा की नुस्तें खावपाक, नुस्तें पळोवपाक आनी नुस्तें शिकपाक ह्या तीन पद्दतींत तांच्यांनी हो कार्यक्रम हांगासर ऑर्गनायज करता। हांवें एकाच खातीर म्हटलां की बरेच जाण ज्या पद्दतींत हांगासर फक्त वेगवेगळ्या पद्दतीचें नुस्तें खावपा खातीरच येता, थोडे भुरगे आनी बाकीचे सगळे नुस्तें पळोवपाक आनी नुस्तें एन्जॉय करपाक येता। बरेचशें नुस्तें आमकां नवीन नुस्तें आमच्या फिश म्युजियमाच्या फेस्टिवलांतल्यान तें पळोवपाकूय मेळटा। तिसरें शिकपाक हांवें कित्याक म्हटलां तर सकाळभरांतल्यान जवळपास 2 ते 2.5 हजार भुरगीं, दिसभरांतल्यान 5 ते 6 हजार भुरगीं जी ऑडिटोरियमांत वेगवेगळे सेमिनार्स जाता ते सेमिनार अटेंड करता आनी वेगवेगळी द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पासून वेगवेगळ्या गव्हर्मेंटाची डिपार्टमेंटां आनी त्याच बरोबर NGO। हांव आतांच एक NGO पळयतालो की विच इज एन चेन्नई बेस्ड NGO जे स्पेशली म्हणजे एक्वा कल्चर किंवा एक्वा मरीन लायफ हाजेर काम करता आनी त्या खातीर उदक कितलें निवळ दवरचें, उदकांत घाण कशी करची न्ही, हांवें ताजेरूय तांच्यांनी हांगासर आपलो स्टॉल घातला तो पळयलो। अशाय पद्दतीचे लोक ह्या एक्वा मेगा फिश फेस्टिवलांत वांटेकारी जातात आनी एक खरो म्हणल्यार मोठो अवेरनेस जो क्रिएट करपाक जाय तो अवेरनेस आमी सातत्यात क्रिएट करता आनी लोकांक फक्त नुस्तें न्ही तर ब्लू इकॉनॉमी कितें करपाक शकता किंवा दर्या कशा पद्दतीत आमी स्वच्छ आनी सुंदर दवरपाक जाय ताजेर काम करपा खातीर आमचें डिपार्टमेंट सातत्यात प्रवृत्त करता। आनी म्हाका दिसता की गोंय हे तशें सन सँड एंड सी हाच्या खातीर आमी लोकांक आकृश्ट करता, लोकांक एट्रॅक्ट करता। बरेचशे टुरिस्ट हे आमचो दर्यो पळोवपाक हांगासर येता। आमचे सगळ्यांचें काम दर्याचेर येवपी सगळ्या टुरिस्टांचें काम दर्यो क्लीन आनी नीट दवरप आनी तो दर्यो क्लीन आनी नीट दवरपाक सरकार आपल्या जायत्या पद्दतीत म्हणजे आमी पयशे स्पेंड तर करतात बट वेगवेगळ्या पद्दतीत दर्याचेर मॅकनायज्ड क्लिनींग करपाचें काम सातत्यात आमचे डिपार्टमेंट करीत आसा। गोंय हे पयलें राज्य आसा की गोंयांतली प्रत्येक वॉटर बॉडीज ही QR कोडिंगांत आमी आयडेंटिफाय केल्ली आसा। प्रत्येक वॉटर बॉडीज क्लीन आनी नीट दवरपा खातीर सातत्यात आमी प्रयत्न करता। म्हाका दिसता गोंयांतल्या सगळ्या नुस्तेकारांक वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्किमी दिवपा खातीर आमचे सरकार सगळ्या तरेचो प्रयत्न करता। आमचे डिपार्टमेंट, आमचे फिशरीज डिपार्टमेंटाचे सगळे स्टाफ हे सदोदीत नुस्तेकारां खातीर म्हणजे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा पासून ब्लू इकॉनॉमीत आसलेल्यो सगळ्यो स्किमी त्यांच्या पर्यंत पावयता। म्हणून तर म्हणजे धाकटी रिक्षा घेण्यापासून तर व्हडली बोट घेईपर्यंत प्रधानमंत्री मत्स्य संपदाच्या योजनेच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो स्किम्स आनी सबसिडी आमी नुस्तेकार भावा खातीर दिता। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या योजनेच्या अंतर्गत गोंय हे अशें राज्य आसा की तांकां सुद्दां किसान क्रेडीट कार्ड हे आमच्या नुस्तेकारांक सुद्दां मेळोवन दिवपी आमच्या गोंय राज्यांत जशें एग्रीकल्चर किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा नुस्तेकारां खातीरय बी किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा आनी त्या किसान क्रेडीट कार्डाचोय फायदो आमी सगळ्यांनी घेवचो। हाज्या उपरांत ज्यांचे फेलिसिटेशन जातले जे नुस्तेमारी क्षेत्रांत बरें काम करतात, नुस्तेमारी क्षेत्रांत ज्यांच्यांनी बरी उदरगत केल्या त्या सगळ्या जाणांचे फेलिसिटेशन इन एडवान्स हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता। थोडोसो कार्यक्रम जरी घाई गडबडीत आसलो आसत जाल्यार फुडले 3 दीस हो कार्यक्रम हांगासर चलतलो। सगळ्या गोंयकारांनी हांगासर येवचें और हांव टुरिस्टाकूय बी सगळ्यांक इन्वायट करता की तांच्यांनी बी ह्या पणजेंतल्या आमच्या कांपाल ग्रावंडाचेर जे फिश फेस्टिवल चालू आसा त्या फिश फेस्टिवलांत येवचें, नुस्तें खावचें, नुस्तें पळोवचें, नुस्तें एन्जॉय करचें आनी त्याच बरोबर गोवन कल्चरल प्रोग्राम जो 3 दीस हांगासर करतले तो प्रोग्रामूय तांच्यांनी एन्जॉय करचो। म्हणजे नुस्त्या बरोबर गोंयचें कल्चर हे लोकांक दाखोवपाचो सातत्यात आमचो हावेस आसा आनी म्हाका दिसता की हे 3 दिसाचे फेस्टिवल खूब बऱ्या पद्दतीन सगळे एन्जॉय करतले। सगळी स्टॉल्स खूब बरें दिसले की गोंयकार आमचे ट्रेडिशनल फिश करपी सगळी स्टॉल्स हांगासर तांच्यांनी लायिल्ली आसा। वेगवेगळ्या पद्दतीचे वेगवेगळ्या टायपचे फिश म्हणजे म्हाका गोंयांतले फिश जितक्या पद्दतीचे टेस्टी आसता गोंयांतले फिश तयार करपा खातीर वेगवेगळ्यो डिश तयार करपा खातीर आसा। भायर खंयसरूच अशा पद्दतीच्यो डिश तुमकां टेस्टी मेळच्यो ना म्हणून मुद्दामून हांगासर टेस्ट करच्यो। हांव आयच्या सुवाळ्याचेर चड न उलयता म्हाका दिसता मरीन कल्चर किंवा जाका आमी म्हणटा की एक्वा कल्चर आनी ब्लू इकॉनॉमी हाजेर वेगवेगळे भुरगे आमचे जे इंडस्ट्रीज शिकता इन फ्युचर फिशरीज कॉलेज सुद्दां एस्टाब्लीश करची आनी भुरग्यांक इन एडवान्स टेक्नॉलॉजी स्किलिंग आनी रिसर्च ह्या क्षेत्रांत गोंयचे भुरगे फुडें वयचे म्हणून सरकाराचो सातत्यात प्रयत्न आसतलो। फिशरीज डिपार्टमेंट त्या दृश्टीन खूब मोठ्या प्रमाणात प्रयत्न करता। ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन विच इज आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करता आसतना
फिशरीज कल्चरानूय बी आमी स्वयंपूर्ण जावचे, म्हणजे जे आमचे बोटकार फिशीस आसा किंवा ल्हान जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसतलो हाका सुद्धा स्वयंपूर्ण जावपा खातीर जो तेंको दिवपाक जाय ते आमचे डिपार्टमेंट सातत्यान दिता. तांच्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी स्किलिंग हे तयार करपाक आमचे डिपार्टमेंट सातत्यान कार्यरत आसतले, तांकां सपोर्ट करपा खातीर कार्यरत आसतले. हांव आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटा कडेन तांकां पुराय तरेन तांकां मदत करची हाच्या खातीर हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागता. आनी हांगासर आयिल्ल्या सगळ्या म्हज्या नुस्तेकार भाव आनी भयणीक खरें म्हणजे पयली शुभेच्छा दिता. आनी हे फिश फेस्टिवल एन्जॉय करूंक आयिल्ल्या म्हज्या सगळ्यांक परत एकदा हांव उणउणीत परबीं दिता आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.